Psalm chapter 128 verse 2. तुझ्या हाताच्या वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले, सुख संतोष तू भोगूंक पावतलोय. Psalm chapter 128 verse 1. जो मनीस परस्पराक भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो भागी. Luke chapter 9 verse 1. जेजून 12 जाणांक सांगाता आपयले आनी तांकां सर्व देवसार धांवडावची आनी पिडा शिडा गूण करची पदवी आनी अधिकार दिलो. Genesis chapter 1 verse 28. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी चडा आनी पृथ्वी भरा आनी ते तुमच्या अधीन हाडा, दर्याच्या मासलेचेर, अंतरड्याच्या सुकण्याचेर आनी पृथ्वेचेर जेतल्या सर मनशाचेर अधिकार चलया. Luke chapter 10 verse 19. पळया, सरप, ईच आनी दुस्मानाचे सगळें बोळूस पांया मस्तू हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां बादाक करचें ना. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 2 verse 8. मुझे लगी माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता, पृथ्वी शेकानशेक तुज्या अधीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं मुझे लगी आयलोय, तुवें म्हळें भियेनाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो मुजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, मुझे नांव तो वळखाता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10. तुझे नांव वळखाता ती तुजेर विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सोरेस्पोर सांडून घालिनाय. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुजे सवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर.